सर आता गरमीचे जे स्टार्ट जाता फुडें फुडें गरमी अजून वाडटली. लोकां खातीर कितें प्रिकॉशन्स तुमी दिवं शकता और असल्या टायमार कितें डिजीज जावपाचे चान्सीस आसता सांग. समर्स आर ऑलरेडी देर. हीट वेव जी और किंवा हीट जी आसा पळय सद्या आसा आमच्या गोंयांत सुद्दां. सो गरमी ही आसा सद्या. सो गरमेचे मेन प्रिकॉशन्स घेवप म्हटल्यार जो टायम आसता 12 ते 3 किंवा 3:30 पर्यंत वो जो टायम आसा तो मॅक्झिमम टेम्परेचर ह्या टायमार आसता. सो आमचे मॅक्झिमम प्रिकॉशन्स आसा ते ह्या टायमार घेवपाचे. सो आमी जेन्ना प्रिवेंशन म्हणटा तेन्ना आमी सांगता सदांच की जी तुजी कितें कामां आसा ती जर पॉसिबल आसा हेच्या पयलीं किंवा हेच्या मागीर दवर. जाता तितले ह्या टायमार कामां कमी दवरपाची तुमी. नाव हीट वेवान किंवा हीट रिलेटेड इलनेस म्हटल्यार कितें. हीट रिलेटेड इलनेस म्हटल्यार इवन हीट एक्झॉशन जाता. जशें की जर तूं कंटिन्युअस वताक रावलो कसलेय कामा खातीर वा खेळपा खातीर जाल्यार सिंपल थिंग्स लायक तुका चक्कर येवपाक शकता, तकली दुखपाक शकता, जशी हेडेक जावपाक शकता. मागीर ताच्या फुडें जर गेल्यार चक्कर येवन पडपाक शकता कोण तरी. ताच्या फुडें आनी जाल्यार ताका हे भायले गरमे खातीर इवन आंगांचो आमचो टेम्परेचर जसो जोर येवन वाडटा पूण तसोच जोर येता आंगाक. ऑलमोस्ट 102, 103 हेच्या वयर सुद्दां टेम्परेचर पावता. सो ही सगळीं जी लक्षणां आसा पळय न्ही ती म्हणजे व्हडली मेजर लक्षणां जाली. सिंपल लक्षणां म्हटल्यार तुका घरा कडेन येयलो म्हणटा सामको थकवा येता किंवा काम करूशें दिसना, येयलो म्हणटकीर सामकोच न्हिदून उरता चड वेळ. सो ही सगळीं बारीक बारीक लक्षणां सुद्दां येता. इवन मसल क्रॅम्प्स जाता एक एकदां. ओके, स्पेशली इन काफ मसल, पांयाचे मसल्स आसा पळय तितून मसल क्रॅम्प्स येवपाची शक्यता आसता. आतां हेच्या खातीर फर्स्ट एड कितें करचो. कोणाकूय जर तर तुमकां दिसलें की ताका हीट इलनेस किंवा हीट एक्झॉशन जालां अशें म्हणजे ताका चक्कर येता, गुळ्यान पडला असली कितें जर लक्षणां दिसलीं जाल्यार ताका ताबडतोब पयलीं म्हणल्यार सावळीन व्हरपाचो. सावळीन ताका सकयल न्हिदोवपाचो, फ्लॅट न्हिदोवपाचो. ताका बसोवपाच्या पेक्षा न्हिदिल्लें चड बरें. पांया कडेन मातशें एलिवेशन दिवपाचें ताका. ताज्या उपरांत ताका दुसरें म्हटल्यार थंड जावपा खातीर म्हणून एक तर फॅन आसा नाल्यार हातीन तरी वारो घालपाचो. जर तुका इंडोर व्हरपाक मेळटा जाल्यार इंडोर खंय थंड जाग्यार व्हरपाचो फॅनाच्या सकयल किंवा एसीन. आनी तरी पूण ताजो जर टेम्परेचर देंवना जाल्यार आमी जशें जोर येता तेन्ना आमी जेन्ना स्पॉन्जींग करता आंगाक, जर कपडो वलो करून ताका जसो आंगार घालता सगळ्याक पळय तसो स्पॉन्जींग करून ताजो जो जोर किंवा टेम्परेचर आसा तो देंवचो पडटा. इतलें करूनय जर जायना जाल्यार ताबडतोब 108 आपोवन तुमी लागींच्या हेल्थ सेंटरान किंवा हॉस्पिटलान व्हरून ताका ट्रिटमेंट दिवची. दुसरी गजाल म्हटल्यार जेन्नाय कोणाक बारीक सिंपल जेन्ना लक्षणां येता जशी मातशी चक्कर येयल्या भशेन दिसता, बारीक क्रॅम्प्स येवपाशें दिसता तेन्ना जाता तितलें उदक पिवचें. इवन ORS घेवपाक जाता. बाकीचें आमची जी नॉर्मल जें आमकां मेळटा लिंबू सरबत बीन आसा पळय तें घेवपाक जाता. आडसराचें उदक, कोकोनट वॉटर, लिंबू सरबत ही सगळीं हितून इलेक्ट्रोलायट जें आसा पळय न्ही इम्बॅलन्स आनी वॉटर कंटेंट आसा पळय न्ही तातूंत तेगेलें हीट एक्झॉशन आसा तें कमी जातलें. ही जाली फर्स्ट एडची गजाल. इवन जेन्ना हॉस्पिटलान व्हरतले आमकां पळय हॉस्पिटलान सुद्दां कॅज्युअल्टीक जी ट्रिटमेंट गरज आसता IV फ्लुइड्स आनी ताका सेपरेट कोल्ड स्पॉन्जींग सगळें जें आसा ती सगळी ट्रिटमेंट आमच्या PSCनी किंवा डिस्ट्रिक्ट किंवा GMCनी ह्या सगळ्या हॉस्पिटलांनी अवेलेबल आसा. आतां प्रिवेंशन म्हटल्यार कितें करचें की मेन मुद्दो म्हटल्यार 12 ते 3 जे कडक वत आसता पळय त्या टायमार आपणें कसले कामा खातीर ओपन हितून उक्त्यार कसले कामाक वचपाचें न्ही. आनी इवन जेन्ना भुरगीं जर खेळटा जाल्यार तांकां त्या टायमार रिस्ट्रिक्शन मातशें घालचें. ताच्या उपरांत आनी तेच्या पयलीं जर तर खेळ्ळे जाल्यार व्हडलोसो त्रास ना. एक एकदां अशें आमकां जावन येता की जीं भुरगीं आसा स्कुलाक वचपाचीं भुरगीं तांकां एसेंब्ली टायमार जर चड वेळ उबे रावले आनी तेन्ना जर वत आसा जाल्यार तांकां एक्झॉशन जावपाक शकता. इवन तेंचो स्पोर्ट्स पिरियड किंवा PE पिरियड आसता तेन्ना सुद्दां एक्झॉशन जावपाचे चान्स आसता. सो तेन्ना कितें जर तर लक्षणां दिसता जाल्यार ताबडतोब ही फर्स्ट एड जी आमी सांगल्या पळय न्ही ती फर्स्ट एड तांकां दिवची आनी गरज पडल्यार तांकां लागींच्या सेंटराचेर 108 एम्ब्युलन्स आपोवन तांकां ट्रान्सफर करपाक. फूड और खंयचे अशे आयटम्स जे अवॉयड करपाक जाय खावपाक. पळय डायट स्पेशली इन समर्स कमी प्रोटीन आशिल्ली जी डायट आसा पळय ना घेतली जाल्यार ती पचनाक इजी येता. सो ताज्या खातीर जे मीट एंड डेरी प्रॉडक्ट्स आसा पळय ते कमी खावचे. आनी दुसरी गजाल म्हटल्यार जाता तितले मोर लिक्विड्स आनी फ्लुइड्स पिवपाचे. उदक जाता तितलें चड पिवपाचें. आनी ताज्या बरोबर इवन ज्यो ग्रीन लिफी वेजिटेबल्स आसा तितून आमकां लॉट ऑफ मिनरल्स मेळटा. सो त्योय बीन सगळ्यांनी आहारान आपल्या डेली घेवपाक जाय. डेरी प्रोडक्टान चडशे लस्सी आनी ताकच पितात ते पिल्यार चलता. तेचे कांय प्रॉब्लम ना बट देन मोर अबाउट मीट एंड मीट प्रोडक्ट्स. सर कुछ दिनों से गर्मी अभी अभी बढ़ी रही है, सो लोगों के लिए कुछ मैसेज या प्रिकॉशंस कैसे होने चाहिए, कितना टेम्परेचर हो सकता है, बढ़ सकते हैं, हीट वेव्स होगा या नहीं, कोई क्या बताएं.
गोवा का अपना जो टेम्परेचर है ये हम सभी लोग जानते हैं कि दिस इज द कोस्टल स्टेशन और गोवा इज़ अ कोस्टल स्टेशन। हमारे यहाँ पे साइड में ईस्ट में साइड में देखेंगे तो हमारे यहाँ पे ओशंस एंड वेस्टर्न घाट, तो ये दोनों हमारा गोवा है। सो ये दिस इज़ द पिकुलर वेदर ऑफ द गोवा कि ये जो मार्च से लेके मई और टिल जून तक हमारे यहाँ पे ये थोड़ा सा ह्यूमिड वेदर एंड थोड़ा सा डिस्कम्फर्ट वेदर ये रहता है। करंटली टेम्परेचर के बारे में हम बात करेंगे तो टेम्परेचर जो अभी जो चल रहा है, अगर लास्ट 7 डेज से हम देखेंगे तो इट इज़ रेंज ऑफ 34 डिग्री सेल्सियस, अभी इट इज़ 35 डिग्री सेल्सियस। अगले 7 दिनों में ये टेम्परेचर उसी रेंज में रहने की संभावना हमने बोल दिया है। सो अगले 7 दिन तक हम टेम्परेचर 34 to 35 डिग्री सेल्सियस एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ये मैक्सिमम टेम्परेचर बात कर रहा हूँ। मिनिमम टेम्परेचर है 26 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर है। सर हीट वेव्स की कोई प्रेडिक्शन हो सकती है अभी फिलहाल हो सकते हैं? 2 क्राइटेरिया आता है रिगार्डिंग ये टेम्परेचर, मैक्सिमम टेम्परेचर हम बात करते हैं। एक है हॉट एंड ह्यूमिड वेदर एंड सेकंड है हीट वेव कंडीशंस। फर्स्ट आता है हॉट एंड ह्यूमिड वेदर, जो हमारा गोवा का जो नॉर्मल टेम्परेचर आज के दिन का जितना होगा, मान लीजिए आज का टेम्परेचर नॉर्मल टेम्परेचर मीन्स 1980 से लेके 2020 तक का एक एवरेज टेम्परेचर आज के दिन का वो 33 डिग्री सेल्सियस है। उसके ऊपर 3 डिग्री सेल्सियस मीन्स 33 से प्लस 3 डिग्री मीन्स 36 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर कॉन्स्टेंटली 1-2 दिन रहता है। और आगे फोरकास्टेड मॉडल्स में और आगे का एनालिसिस में भी वो अगर 36 डिग्री सेल्सियस की तरफ जाता हुआ अगर हमको दिख रहा होगा, देन हम उसको हॉट एंड ह्यूमिड कंडीशंस ये विद येलो अलर्ट हम कम्युनिकेट करते हैं। उसके ऊपर का एक स्टेज आता है, उसको बोलते हैं हीट वेव कंडीशंस। हीट वेव कंडीशन का क्राइटेरिया है कि अगर 37 डिग्री सेल्सियस फॉर कोस्टल स्टेशन, जो नॉर्मल स्टेशन से इनलैंड स्टेशन है उनको 40 डिग्री सेल्सियस, गोवा इज़ अ कोस्टल स्टेशन। सो गोवा स्टेशन के लिए 37 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर अगर 2 दिन कांस्टेंट रहता है एंड आगे के फोरकास्टिंग मॉडल्स में उसका संभावना बताया जा रहा है कि इट इज़ अगेन क्रॉसिंग 37 एंड देन प्लस देन उसके बाद हम हीट वेव कंडीशन स्टेट डिपार्टमेंट को कम्युनिकेट करते हैं। ओके, तो फिलहाल अभी टेम्परेचर गोवा के लिए 34 to 35 डिग्री सेल्सियस। बट जो हीट इंडेक्स हम बात कर रहे हैं कि हीट इंडेक्स जो आता है कि इट्स कॉम्बिनेशन ऑफ मैक्सिमम टेम्परेचर एंड रिलेटिव ह्यूमिडिटी। जो अभी हम जो बात कर रहे थे कि जो लोगों को परेशानी हो रहा है, जो डिस्कम्फर्ट वेदर फील हो रही है, उसको हम हीट इंडेक्स के तरफ से देखते हैं। जो हीट इंडेक्स का रोल होता है जिसमें मैक्सिमम टेम्परेचर के साथ रिलेटिव ह्यूमिडिटी को भी हम जो मॉइस्चर इन द एटमोसफियर उसको भी हम कंसिडर करते हैं। सर उस हिसाब से अगर देखेंगे जो नॉर्दर्न पार्ट ऑफ द गोवा जो है, नॉर्थ डिस्ट्रिक्ट ऑफ द गोवा, वहाँ पे अगर फील लाइक टेम्परेचर का हम जो बात करते हैं वो इट इज़ अबाउट 40 to 50 डिग्री सेल्सियस के बीच के रेंज में हीट वेव। एंड सदर्न गोवा का अगर हम देखेंगे तो इट इज़ अबाउट द बिलो 40 डिग्री सेल्सियस। सो हीट फील लाइक टेम्परेचर इज द कॉम्बिनेशन, जो मैक्सिमम टेम्परेचर है उसके साथ रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो एटमॉस्फेयर में है उसके वजह से मुझे बहुत डिस्कम्फर्ट लगना और बहुत पसीना होना, बहुत पानी पीने जैसे होना। सो इट इज़ द साइन ऑफ द ये डिस्कम्फर्ट वेदर। तो इस हिसाब से अगर डिस्कम्फर्ट वेदर हमारे यहाँ पे रहता है तो हम हमारे बुलेटिन के माध्यम से सभी जो नागरिक हैं उनको ये दैट इज़ वी आर सजेस्टिंग कि आप रेगुलरली पानी का इंटेक लेना चाहिए, बटर मिल्क लेना चाहिए, देन जो भी लोकल्स प्रोडक्ट्स है, लिक्विड प्रोडक्ट्स, उसको रहना चाहिए, हाइड्रेटेड रहना चाहिए। तो धूप में कम जाना चाहिए। जो धूप का समय है अपने यहाँ पे जो मैक्सिमम टेम्परेचर का जो इम्पैक्ट रहता है वो 12 से लेके 3-3:30 बजे तक रहता है। तो उस दिन अगर उसमें जितना अवॉइड कर सके उतना चाहिए। कैप पहनना चाहिए, छोटे बच्चों को कैप पहनना चाहिए। तो जो वल्नरेबल्स है, जो एडल्ट्स हैं, उनके लिए प्रॉपर प्रिकॉशन लेना चाहिए। तो इस पीरियड में अगर हम ये प्रॉपर प्रिकॉशन लेंगे तो ये जो समर मानसून है एंड आगे चल के भी थोड़ा सा और मई में और अपने यहाँ पे टेम्परेचर और ज़्यादा रहता है। तो उस कंडीशन को हम देखते हुए प्रॉपर प्रिकॉशन इज द बेस्ट सॉल्यूशन टू टैकल दिस। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.